Oh. Düğün efendim. Ne bağırıyor? भाऊ, आज काँग्रेसीन आपलं उमेदवारी डिक्लेअर केलेली असा. हा उत्तरेतून रमाकांत खरप आणि दक्षिणेतून विराटो, हाचे तुमचे किती म्हणणे असा भाऊ? काँग्रेस पक्षान उत्तरेक आणि दक्षिणेकूय आमचे अनेक उमेदवार इच्छुक आसले, पण तुमकां प्रामाणीकपणे सांगपाचे म्हणशीत जाल्यार हांवें उत्तर गोव्याक रमाकांत कलपाचें नांव सुचयल्लें आनी दक्षीण गोव्याक फ्रांसीस सान्तिनाचें. हाचें कारण अशें की ते ताच्या पयलीं निवडून येवन खासदार म्हणून तांच्यांनी काम केलां, तांचो लोकां कडेन परिचय आसा आनी त्या लोकांचो बऱ्या पैकी कॉन्टेक्टूय आसा. पण कितें आसा, खलपाक मेळ्ळी तिकीट, आनंद आसा आनी तो युद्ध पातळीचेर काम करतलो, आमी पक्षा खातीर काम करतले आनी ताका निवडून हाडटले अशें म्हाका दिसता. आतां सार्दिनाक जर तिकीट जरी मेळोंक ना, ते कॅप्टन एव्हरेटो फर्नांडीस असो गूड कॅन्डिडेट, गूड कॅन्डिडेट आनी ताचो ताका आतां मातसो लोकसंपर्क वाडोवचो पडटलो. हाचें कारण कशें, येनमेर फक्त एक म्हयनो उरला आनी एका म्हयन्यान खंय खंय तो पावतलो म्हाका सांगूंक नजो, त्यामुळे ताका ही हॅज टू वर्क व्हेरी हार्ड. भाऊ, तुमकां दिसता की खंय तरी फ्रांसीस सार्दिनांक अन्याय केलो म्हणून काँग्रेसीन? न्ही कितें आसा, पल्लवी जेंपे सारक्या उमेदवाराक टफ फायट दिवपाक एकमेव सार्दीन आसलो, कळ्ळें, आणि त्यामुळे ती आता कांय व्हडलीशी जावची ना अशें म्हाका दिसता. आणि पल्लवी जेंपेन तिकीट मेळ्ळ्या नंतर जो जनसंपर्क वाडयला त्याचो लोकांचेर परिणाम जातलो. आणि ते पल्लवी श्रीनिवास जेंपेक मतां कमळा खातीर मेळची ना, बीजेपी खातीर मेळना, त्याचो वैयक्तीक संबंद आहा, जेंपेक फॅमिलीचो जो संबंद आहा त्याचो बेनिफीट पल्लवी श्रीनिवास जेंपेक मेळटलो अशें म्हाका दिसता. म्हाका सांगा भाऊ, आतां ह्या आजची तिकेट उमेदवारी डिक्लेर जाल्या, तितून सावथाक कितें इफेक्ट जातलो प्रचाराचे हितून? ना कितें आसा, आरजीचें तशें व्हडलेंशें काम सावथाक ना, परंतु ते बरीचशीं मतां घेतले, कॅथलीक मतां ते घेवंक शकतात अशें म्हाका दिसता. एक अनुभवी म्हणून तुमकां विचारता भाऊ, की उत्तर गोंयांत कितले मतदान तुमच्या जाते काँग्रेसीक, रीत कितले मेळटले तुमकां काँग्रेसीक मतदान मतदान लीड कितले मेळटले? ते तुका जो पर्यंत हांव प्रचाराक सक्रीय जायना तो पर्यंत हांव सांगले ह्या तुमच्या प्रश्नाचे उत्तर हांव आनी 8 दिसांनी दिवंक शकता. ओके, येस. पण काँग्रेसची जीत निश्चित आसा असे तुमकां दिसता? अशें म्हाका दिसता. ओके, बा, येस.